तुझी पळोवंक दोळ्यांक करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवनां तुजे विणे मनां हांव जियेना तुजे लागीं उलोवंक उतरां करतांगो उमेद उमाळ्याच्या भाशेन सांगता भावना तुजे विणे मनां हांव जियेना यादगी वता सुटय तूं पांती केसां तुज्या पावसा किसर थंडाय आसा त्या हिवेराती पेटय तूं लजे पोल्यार तुज्या किसर चान्ने आसा तूं राव सदां लागींच तूं जा म्हजें वळखीच तुजे विणे फातें म्हजें जागोन येना सोबाय तुजी पळोवंक दोळ्यांक करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवनां तुजे विणे मनां हांव जियेना केसांचेर म्हज्या सरय तूं बोटां हुस्क्यार तुज्या पळण्या किसर विशेव आसा माथ्यावेर म्हज्या उबय तूं पालक सावळेन तुज्या देवाळा प्रास सुशेग आसा राव सदां लागींच तूं जा म्हजें बेगीच तुजे विणे सांज गो म्हजी रंगोवन येना सोबाय तुजी पळोवंक करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवनां तुजे विणे मनां हांव जियेना लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं।
इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। होम स्वीट होम, होम स्वीट होम, होम स्वीट होम। हुई आज के दिन एक बात बड़ी, अपने घर की बुनियाद पड़ी। हुई आज के दिन एक बात बड़ी, अपने घर की बुनियाद पड़ी। विश्वास पे और मोहब्बत पे हर एक हुई दीवार खड़ी। हर आंधी से हर तूफान से मजबूत है ये घर कहते हैं। लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को वो घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। होम स्वीट होम, होम स्वीट होम, होम स्वीट होम। इस घर की कीमत क्या होगी, दुनिया को कुछ अंदाजा है। इस घर की कीमत क्या होगी, दुनिया को कुछ अंदाजा है। ये दरवाजा इस घर का नहीं, जन्नत का ये दरवाजा है। इस फर्श को धरती कहते हैं, इस छत को अंबर कहते हैं। लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को वो घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more.
set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do, prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. I'm better when I'm dancing. Yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing. Yeah, yeah. When you finally let go and you say that solo, 'cause you listen to that music, sing it oh, eh, oh. 'Cause you're
मग अचनो या मठवांत या वेळार जमल्या सोमेस्तांक देव बरें दनपार हांव मागता. व्हेरी गुड आफ्टरनून टू वन एंड ऑल गॅदर्ड हियर. गुड आफ्टरनून आणि लगट गुड आफ्टरनून. वंडरफुल. मग अशनो व्हरतो संतोष आनी संभ्रम या मठवांत या अंगणांत आमकां पळोवंक मेळटे आसा. मनीस एक स्वप्नेली जावन आसा. सबार स्वप्नां तो देखता. थोडी रातीक देखता, थोडी दिसाक देखता आनी अशें स्वप्नां देखून आसता मनीस. आनी असलेंच एक स्वप्न ह्या कुटुंबांनी देखिल्लें आसा. नेशविल तशेंच लिनेट पिंटो आनी तांची भुरगीं लॅनियल आनी नेरिसा. आनी तांचें स्वप्न एक जारी आज जाला. तांणी देखिल्लें स्वप्नाचें मंदिर ईडन ब्लिस म्हणलें एक नवेंत घर आज हांगासर व्हडेक बांदप जावन उबें जालां. ह्या घराच्या ईडन ब्लिस ह्या घराच्या उक्तावण तशेंच आशिर्वाचन कार्याक आमी सगळां आज हांगासर सांगता मेळ्ळ्या. मग अशें ह्या घराची सोपण देखिल्ली येजमान आनी येजमानी मानेस्त नेशविल तशेंच लिनेट बाय एक घडी भर उबे रावया. तुमच्या भुरग्यां संगी उबे रावचें. पळया तुमच्या आपोवण्याक पळो दिवन कोण सगळ्या आयल्यान सगळ्यांक एक नदर घालात. हाय म्हणात पळया. येस ताळयो आवाज दिवया. पयल्या सुवातेर ह्या घरच्या येजमानीक तशेंच तांच्या भुरग्याक आमी उल्हास पटोवया. तुमची बसका तुमी घेवची. तशेंच ह्या घरचे सोपण ह्या कुटुंबाच्यांनी घेवच्या सांगत आस. आनी एक व्यक्तीनी ह्या घराचे स्वप्न देखिल्लें आसा. ते दुसरी कोणी न्ही आमच्या लिनेट बायचो मोगासो डॅडी आसा मनेस्त फ्रँकी सिक्वेरा तशेंच मम्मी ग्रेटा सिक्वेरा तुमी उबे रावचे. तशेंच आमच्या नेशविलाची मम्मी आमच्या मदें आसा सिल्विया पिंटो तुमी उबे रावच्याक विनंती करता. या मुखार येवचे तुमी सांगात ते गाय न्ही सगळ्यांक हाय म्हणचे. फ्रँकी अंकल परतन एक पुढे हाय म्हणा पळया. बरोबर फोटो काडया तुमचो. येस ताळयोंचो आवाज देवया. तांकांय उल्हास आमी पाठोवया. ह्या वेळार उगडास काडूंक खुशी व्हरता देवादीन निकोलस पिंटो आमच्या नेशविलाचो डॅडी सरगरा जाता न्हू ह्या कार्याचेर ह्या कुटुंबाचेर बेसावादन सुलम आमी पाती येता. तांच्या आत्म्याक ससण विशय मागता. काणी जावन मग अशें न्हू आमच्या ह्या कार्याक हे घराचे आशिर्वाचन चलोवच्याक या फिरगजेचे मोडबिडले फिरगजेचे सहाय्यक विगार बाप म्हणत बाप रिक्सन मंतेरो हजर आसात. तांकां कुटुंबादरा तर्फेन जमल्या सोमेस्त तर्फेन बरो येवकार हांव मागता. विनंती आसा नेशविल आनी लिनेट बाय फुलांचो तुरो घेवचो. आमच्या सहाय्यक विगार बापांक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचो. सहाय्यक विगार बाप थोड्या वेळाक तुमी उबे रावचे. हांगासर कुटुंबाची तुमकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करता. ताळयोंचो आवाज दिवया. आमच्या सहाय्यक विगार बापांक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करया. तशेंच ह्या वाड्याचे म्हणजे नाल्कुबेदी संत अन्ना वाड्याचे गुरकार मनेस्त स्टीवन आमच्या मध्ये आसात. स्टीवन गुरकारा माकी ह्या कार्याक मोगास येवकार. ताळयोंचो आवाज दिवया. तांकांय फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करते आसा. तशेंच मोगलचनो ह्या कुटुंबाच्या आपोवण्याक पळो दिवन ईडन ब्लिस ह्या घराच्या उक्तावण आनी आशिर्वाचन कार्याक जमल्या सोमेस्तांक स्वागत म्हणटा आसतना आतां ह्या घराचे उक्तावण कार्याक आमी मुखार वेता. त्या खातीर विनंती करता घरचो येजमानी तुमच्या भुरग्यांक घेवन तशेंच तुमच्या वडिलांक घेवन घराच्या प्रवेश द्वारा लागीं तुमी वेचे. विनंती आसा डॅडी फ्रँकी सिक्वेरा तशेंच ग्रेटा बाय आनी सिल्विया बाय सांगात तुमी पयल्या सुवातेर फुडें वचूंक आसा. कातर घेवन ही पेंट कातरन ह्या घराचे उक्तावण तुमी ह्या घराची मलगडी तुमी चलोवच्याक विनंती करता. हांगासर घरची कुटुंबाची मलगडी पेंट कातरन घराचे उक्तावण करता आसतना ताळयोंचो आवाज दिवया. तांकां उल्हास पटोवया. येस घट्ट ताळयोंचो आवाज जाय. थँक्यू. आता हांगासर ह्या घराचे दार उक्ते करण पयली पावलां आमची घरचो येजमान तशेंच येजमानी नेशविल आनी लिनेट तुमच्या भुरग्यां संगी तुमी करूंक आसा. त्या खातीर हांगासर ही कुटुंबादारां फुडें सरतात. येजमान उल्हास पटोवया. घट्ट ताळयोंचो आवाज.
मोगाचनो आज खंडीत सावन कुटाम देवाक अर्गां दिता आशिल्लें तें सोपान देवान पोंताक पावयलां. ह्या मागण्या विधींत आमी भाग घेता आसतना प्रत्येक रितीन हांगासर वस्ती करच्या सर्व कुटुंबादारां पासत आमी मागया. हांगासर तांची वस्ती शांतीची समाधानाची जावं दी आनी ह्या कुटुंबांत सदांच देव आशिर्वादां वतून धाडोनी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. हर एक ह्या कुटुंबाची येवजना दोगा भुरगीं आसात. जशें जेजू वाडोवन येतना बुदवंत कांय सनवायन वाडलो त्याच रितीन ही भुरगीं वाडोवन कुटुंबांक एक नेकेत्र जावन परजलेशें आमी ह्या मागण्या विधींत भाग घेता आसतना मागया. हर एकडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव देवासा भक्ती गितां संतोषाची सोम्या तुका हांव बळयता हर एक मोच्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगाचो काम हर एक मोच्या कशाई दुकान सोम्या तुजो आदार मागता. भगीन पुस्तके कुरवेन देवान आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी समेच्या गोडव्यान बरी एक बरी खबर हाडली. नमान बरी एक रुपयेन बोलले समतीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो आपले सोमेची साकन नमान बरी एक रुपयेन बोलले समतीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो आणि देवाचो पूत मनीस जालो. नमान बरी एक रुपयेन बोलले समतीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवती देवाच्या माया वापसत विनंती प्रार्थना देवाचें उतर आमी आयकुया. मुझे सशी येता आनी म्हजी उतरां आयकून ते परी करता तो कोणासारको ते हांव तुमकां सांगता. तो एक घर बांदलेल्या मनशा बरी मुनयेत. ताणें गूण कोंडले आनी कडपाचेर बुन्याद घाली. नैंत आवरो बरोवन व्हडलेसो लोट त्या घराचेर मारलो तरी ते कोसलून पडले ना कित्याक ते घट्ट बांदलेलें. पूण जो कोण म्हजी उतरां आयकून त्या प्रमाणे चलना तो बुन्याद घालिनासतना मातयेन घर बांदलेल्या मनशा बरी मुनयेत. देवाचें उतर हें. क्रिस्ता ते मोगाचनो देवाचें उतर आमच्या कुटुंबा जिविताक बुन्याद करीचे म्हणून देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता. जे कुटुंब देवाच्या उतराक पयलो जागो दिता आनी त्या उतरा प्रमाणे आपले कुटुंब बांदून हाडूंक प्रयत्न करता देव त्या कुटुंबाक आशिर्वादांनी भरता. कुटुंबांत सुख संतोष कश्ट विघ्नां अनवरां येता आसतना तेंच बुन्याद जावन आसता आनी आमकां हात धरून चलयता. आमी हर एकल्यांनी देवाचे उतराचेर आमच्या कुटुंब बांदून हाडूंक प्रयत्न करया आनी ह्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां मागून आमची प्रार्थना आतां आमी सर्वेस्परा देवाक उबारुया. मोगळा बापा ह्या कुटुंबा नव्या घराचे देणे फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या घरच्या कुटुंबाच्या सान्यांक एकामेका मोगान जियोंक प्रेरण दी म्हूण मागता. सोम्या आमचे प्रार्थना आयक. मोगळा बापा ह्या कुटुंबाच्या सर सान्यांक मोतीची आनी कुडीची भलायकी दिवन सांबाळ. घरच्या मालगड्यांक आनी भुरग्यांक कुटुंबाच्या हेर सांद्यातावन मोग आनी सांगात लाभशे कर म्हूण मागता. मोगळा बापा हें घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या मुखल्या वावराक तांकां जैत दी म्हूण मागता. मोगळा बापा
ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर संद्यांचो उगडास काडटा हांव. तांचे मुखान सर बरेंपण ह्या कुटुंबाच्या संद्यांक लाभाशें कर म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा, ह्या कुटुंबाच्या आपोवण्या पळो दिवन आयिल्ल्या आम्हा सर्वांचेर तुजी बेसांवां घाल. ह्या कुटुंबांतय आमकां असो मोगा संबंद सदांच मुंदरून व्हरूंक तूं आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. एक घडीभर मौन रावन ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. हांगासर वस्ती करतल्या सुमेस्तांक त्याच भगवंत कुटुंबाच्या मजत आमी आशेवया. सर आमची मागणी सांगाता घालून भक्तीपणान सम्यान शिकयले मागणे म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आज ह्या नव्या घराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजी दया दाखय. तूं तांचो भरवोसो आनी आसरो जा. ती ह्या घरांत जियेतना भायर भितर वेतना तूं तांच्या सांगाता राव. शेकी एक दीस तुज्या सर्गींच्या घरांत बापा संगी पवित्रात्म्याच्या एकवटांत ससनाचें सुख भोगोवंक आमकां सुमेस्तांक फावो कर. हें आमी तुज्या पुता जेजूचे नांवी मागतां. आमेन. ही सोपान मुजेर उदाक्षिणाय येसुमिया, आनी हांव नितळ जातलो. दूत म्हाका आनी हिमा प्रासड दोवो जातलो. ही सोपान मुजेर उदाक्षिणाय येसुमिया, आनी हांव नितळ जातलो. दूत म्हाका आनी हिमा. खाना शारा लग्नांत जे कितें त्या कुटुंबांत उणें पडलें, मरयेन आपल्या पुता लागीं सांगून भरती केलें. ह्या कुटुंबाची सर योजना आशा अत्रेग सर्वांक तिच्या पांयां तळा दवरन ती सर मागणी आपल्या पुता लागीं व्हरून पावयता म्हणल्यार भरवशान सांगाता आमी म्हणया. नमान बरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता श्री आंबेतेर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विणाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल, सोलोमच्या कामी देवाचे कुशे खाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां खाल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोघाळ पुत्रा सवे ओंकार मरे आशिर्वाद ती आमकां. जेजूच्या बोपोवीत खाळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भाग्यवंत लोरेसा भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. घराच्या आशिर्वादाच्या सोलून गेल्या जसाय वेगळ्या बाबा फादर एक्सन मोदेरो घराच्या बुनियादी काहीच घाले बुनियादीच्या आशिर्वादाचे काहीच केले त्यांना कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच अमूर्त रिगा फादर रोशन डिसोजा ह्या कार्याकडे पावले आसात तांकांय ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. आतां हांगासर एक तस्वीर काडटा ह्या बाबा संगी. ताचे उपरांत घरची यजमान दिलेड बाय रांदच्या कुडा बसून दूध करून करूंक तुमी दवरूंक आसा. ताचे पयलें
या प्रसंगी विगार प्रसंगी एक तस्वीर कुटुंबाला सगळ्यात देऊच्या विनंती. मग अजून परत हांगासर असलेल्या सोमेस्तांक प्रणाम तुझे सन्मान पटयत असताना खंडीत जावन हे नवे उबारलेले घर ईडन ब्लेस ह्या घराचे उक्तावण आणि आशीर्वचन खरी हांगासर जाल्ले आसा. ह्या घराचे आशीर्वचन आणि उद्घाटन केल्ले आमचे मोगाळ सहाय्यक विगार बाप रिक्सन येदुलसू ह्या कार्यातून व्यत्यय आसात. तांकां परत ताळयों आवाज देवन उल्हास पटोवया. देव बरें करूं म्हणटा आसतना विनंती आसा आता हांगासर ह्या घराचे सोपण देखिल्ली आमचे नेशविल लिनेट तुमच्या भुरग्यां संगी देखीर ही वेदी तुम्ही सोबोवंक तुमचे लागी विनंती करता. ताळयांच्या आवाजान तांकां ह्या वेदेक स्वागत करया. एवरीबॉडी पुट हँड्स टुगेदर. पळोवंक लंबात
पट्टी बसल्या की खंडी जाऊन दिसतात कशें दिसतात थोडी फोटो काडचे राहत थोडी थंय पळोवचे राहत सो म्हाका सांगा कशें दिसतात हे कुटुंबाक बरें दिसता अपुर्बायेचें दिसता तर पयल्या सुवातेर ह्या कुटुंबाक एक घट्ट ताडी येवन आवाज दिवंक आसा उल्हास आणि अभिनंदन तुमकां ईडन ब्लेस म्हणल्यार घर आज तुमचे स्वप्नाचें मंदिर हांगासर उक्तावण जालां आशीर्वचन जालां यस खुशेन यस संतोषान गोडसणाच्या स्वादन बदलेले केक तुमच्या समोर दवरल्या त्या खातीर विनंती करता नॅशविल आणि लिनेट तुमच्या भुरग्यां संगी संगाता सुरी हाती घेवची ह्या केकीक लावन तुमचो संतोष दडतो करचो ताळयांचो आवाज ह्या वेळार आमी दिवन उल्हास पाठोवया एवरीबडी थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा थाळी येवन आवाज दिवया परत या कुटुंबाक उल्हास पटोवया गुडचणेची केक हांगासर तांणी खातरले आसा उल्हास पटयत आसतना एक केक काडन आनी एक केक आमी दवरता हियर कम्स द केक नंबर 2 आनी एक संभ्रम कितें कळिता गी कळीत ना गी सुमा उडास करा कालें स्पेशल आज बर्थडे आज न्ही पूर डिसेंबराच्या 15 तारखेर या कुटुंबाच्या दोगा सांद्यांनी जल्मदीस आचरण केल्लो आसा या कुटुंबा संगी या कुटुंबाचो मलगडो आमचो फ्रँकी दट्टू आसा लिनेट बायसो मगासो डॅडी या घराचें सोपण तांणी देखिल्लें आसा तांचो जल्मदीस डिसेंबराच्या 15 तारखेर तशेंच नॅशविल आनी लिनेटाचो मोगासो पोत लॅनियलाचो जल्मदीस डिसेंबर 15 तारखेर आबाचो आनी नातूचो डिसेंबर 15 तारखेर जल्मदीस संगात तांणी आचरण केल्लो आसा या संभ्रमादीस ही केक कातरून तांचो जल्मदीस आचरण करूंक खुशी भरता त्या खातीर आमचो बर्थडे बॉय फ्रँकी दट्टू तुमी वेदेर येवच्याक विनंती आसा ताळयांचो आवाज आमी दिवया फ्रँकी दट्टू सवे लॅनियल सांगाता तांच्या बर्थडेची केक कातरतात कार्याचो संतोष तांच्या जल्मदिसाचो संतोष संभ्रम दर्तो करतात ह्या वेळार ताळयांचो आवाज दिवया हॅपी बर्थडे गीत गावन तांकां उल्हास पाठोवया Everybody clap your hands. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new. From good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. सगळं सांगात फ्रँकी दट्टू आणि आमच्या लॅनियला खाऊया आपण सांगात डॅडीक तसेच लॅनियला खाऊया टुगेदर Happy birthday to you. From old friends and new. From good friends and true. May good luck go with you and happy. थँक्यू सो मच ताळी आवाज आमी देवया हांवें सांगलें हॅपी बर्थडे पोद गायचे म्हण सगल्यांनी पोरा क्लॅप मारून बसल्यात आनी पोद आयकून बसल्यात एक पोद सिंग करयांगे आमी फ्रँकी दट्टू खातीर आनी लॅनियला खातीर एक हॅपी बर्थडे सिंग करयांगे 4 जण येस म्हणाली सिंग करयांगे ओके 3 2 1 हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू Frankie Dattu and Laniel, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you.
May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. Thank you. ताली आवाज देऊया. परत तुमका जन्मदिवसाचे उल्हास आम्ही पाठयता. फ्रँकी दट्टू देखून तुमची बसका तुम्ही घेऊनशी नॅशविल लिनेट वेदेरस भुरग्यांसंगी तुमची बसका घेऊनशाक विनंती आसा. म्हणजे उपरांत ते सर्व केल्ल्या उपरांत भलायकेची उतरां आमी हांगासर भलायकी उलोवची वा बरें मागचे कार्य आमी चलयतल्या पूण ताचे पयलें येदोळ हांगासर वेळ जाला जाल्ल्यान स्नॅक्स तशेंच ड्रिंक्स सॉफ्ट ड्रिंक्स आनी हॉट ड्रिंक्स ह्या कुटुंबाच्यांनी आसा केला. तुमच्या मनपसंदीचे पिवन तुमी घेवनशाक विनंती करता. ओवर टू मेलोना कॅटरर्स. थँक्यू. मगजनो सुमयेस तांक संभ्रमीक पिवन तशेंच स्नॅक्स येवन पावते आसा. ह्या वेळार ह्या कुटुंबाक ह्या घराचे सोपण देखिल्ल्या ह्या कुटुंबाक बरें मागोंक गोडशी उतरां उलोवंक कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूंक आमा सुमयेस तांक खुशी आसा. आनी आमा सुमयेसाची उतरां गुंथून हांगासर वसारूंक आनी ह्या कुटुंबाक ह्या नव्या बांदपाच्या नव्या घराच्या सोपण देखिल्ल्या ह्या कुटुंबाक आमा सुमेस्त तर्फेन बरें मागच्याक ह्या कुटुंबाच्यांनी एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचल्ले आसा. ते न्ही आमचे बरी लायक ते जावन आसात एक धर्मीक याजक. गांवांत ते उद्यावरचे पूण प्रस्तुत पांबूर फेरगेजेंत विगार जावन भरपूर सेवा दिवन आसात. ह्या कुटुंबाक मस्त मोगाचे मानदेक बाप रोशन डिसोजा आतां फुडें सरतात बरें मागची उतरां घेवन. हात खाली आल्ल्या ताळयांचे आवाज देवया. फादर रोशनाक वेदीक स्वागत करया. देव बरें करूं. सोबीत दिसतात. मुखार आशिल्लीं सोबीत दिसतात. हांगासर आशिल्लीं आनीकय सोबीत दिसतात. हुशार आसात. मोगाचे न्हू व्हरतो संतोश असो दीस आयचो. ह्या दिसा पयल्या सुवातेर आयच्या जल्म दिवसाची केक आमी खातरली. आमच्या फ्रँकी सिक्वेरा आनी लॅनियल हांची जल्म दिवसाची केक आमी खातरली. तांकां जल्म दिवसाची उल्हास पटयता. देवाचें बेसवां मागता. सांगत आस ह्या पुरबायेचें ईडन ब्लिस कितें आसा ताचें उक्तावण कार्यय आनी आशिर्वाचन कार्यय येदोळूच आमी चलोवन व्हेल्लें आसा. भोव आपुरबायेचें नांव ह्या घराक ह्या कुटुंबाच्यांनी दवरलां ईडन ब्लिस. ईडन म्हळ्यार आनी एक अर्थ सर्ग म्हणूनच आमी घेवयेत. आदावानी एवेन सुरवेर आसलो तो जागो सर्ग म्हणून आमी घेवयेत. आनी हांगासर आसचो तो संतोष द ब्लिस द जॉय हॅपिनेस. सो थंयचे संतोष थंयच संभ्रम मोग हर एक ह्या घरांत आसूं दी म्हणून आशेत आसतना आज प्रत्येक जावन हांवें मोठव्यान वळख करून दिवची. नॅशविल आनी लिनेट हांगासर आसात. दोगां आपुरबायेची सोबीत दिसतात. लांब लांब आसात. म्हज्या की मस्त लांब आसात. नॅशविल आमच्या हॉस्पेटच्या देवादीन निकोलस पिंटो आनी सिल्विया हांगासर आसा. वय सिल्विया पिंटो हांचो मालगडो पूत. आनी लिनेट आमचे फ्रँकी सिक्वेरा आनी ग्रेटा सिक्वेरांचे मालगडेदू. आनी हांकां दोगां पुरबायेचे भुरगीं हांगासर आसात. लॅनियल आनी नेरिस्सा दोग जाणां बारी संतोशान आसात. तांच्याच संवसारांत तीं आसात. खुशयेन आसात. मोगाच्या कुटुंबाच्या न्हू प्रत्येक जावन तुमकां आनी हांगासर आसल्या हर एकल्याकी सांगाता घेवन ह्या तुमकां नव्या घरा तुमी प्रवेश जाता आसतना ह्या घरांत तुमचें कुटुंब जिवंक वता आसतना दोन बरीं उतरां तुमकां सांगूंक अपेक्षिता. एक ल्हानशी काणी सांगून इल्लें आखेर करूंक हांव कशी व्हरतां. एक राय आसलो. त्या रायाक प्राय जावन आयिल्ली आनी त्या रायाक ते एक जण चरके पूत आसले. त्या रायाचें सुंकाण आतां प्राय जाली. आतां मोरच्या प्रायेर आनी एकल्याक दिजें म्हूण ताका भोगता आसतना कोणाक दिवचें तेगा पुता पैकी तेगांय की ताणें आपयलें आनी म्हणलें
अळे तुमकां एक एकल्याक एक एक कूड दिता, एक एक घर दिता, या कूड दिता. ह्या कुडांत तुमी म्हाका पसंद जावच्यो संगती तुमी फिल करीचे बरीचे म्हणून. तेगी पूत गेलो, एका म्हयन्याचो वायदो दिल्लो आनी तेगी वचून त्या घरांत तांणी जाय खंयचे जायचे ते वस्तू तांणी भरल्यो. वेळ आयलो, रायान मलगड्या पुताक फर्स्ट वनाक आपयलें आनी आपोवन व्हरून गेलो आनी रायाक तो मलगडो पूत आपोवन व्हरून गेलो आनी उक्तेंकां दाखयलें. दाखयता आसतना कितें पळोवचें, त्या कुडा भितर आसल्यो पुरा टेक्नॉलॉजिकल आयटम्स, आधुनीक मोबायल, टॅब, लॅपटॉप, कंप्युटर आनी कितें पुरो जायचे आधुनीक संगती कितें पुरो जायचे टेक्नॉलॉजिकल गॅजेट्स हें पुरा आपुरबायेन थंयसर आसले. सोबायेन तें कूड परजळटलें. रायाक खुशी जाली. दुसरो पूत आयलो, ताणें ताच्या कुडाक आपून व्हेलें आनी पळयता आसतना उक्तेकन पळयता आसतना त्या कुडांत सगळे खाणाच्यो वस्तू, खाण जेवण गरजेचें, गॅजेट्स खावंक जायनात. त्या देखून एक राय म्हणटा आसतना खाण जेवण लोकांक गरजेचें. त्या देखून ताणें तें कुडांत फुल्ल थंयसर खाण जेवणाचे वस्तू, रांदवई जावं दी, मांस मासली जावं दी, तांदूळ जावं दी, हे सगळ्यो वस्तू त्या कुडांत ताणें भरिल्ल्यो. आनी रायाक तें पळोवन खुशी जाली. ह्या पुताक आनीकी चड जाणवाय आसा म्हणून. तिसरो आयलो निमाणो, ताणें त्या बापयक त्या कुडाक आपोवन व्हेलें आनी कुडाक आपोवन व्हरता आसतना तें दार उक्तें करच्या पयलें ताच्या हातांत एक कॅन्डल आसलें. ताच्या हातांत एक कॅन्डल आसलें, वात आसली, मॅच बॉक्स आसलें आनी दार उक्तें केलें. दार उक्तें करन काडयां पेटींत ताणें ती वात पेटयली. ती वात पेटयता आसतना तें कूड काळोखान बरोवन आसलें. त्या कुडान सगळो उजवाड फांकलो. तें कूड उजवाडान भरलें मात्र न्ही, तो उजवाड त्या जनेलांतल्यान भायर पासारलो. रायाक हाची जाणवाय आनी बुदवंतकाय पळोवन व्हरती खुशी जाली. उजवाडान काळोख पयस धांवडवलो. तें कूड तें घर उजवाडान भरलें आनी हें गरजेचें जावन आसलें. रायान ताचें सुकण त्या तिसऱ्या पुताच्या हातांत दिलें. आज कित्याक हें घडीत म्हणटा म्हळ्यार आज तुमचें घर हांगासर आसचें. कशें त्या धाकट्या पुतान ती वात पेटयता आसतना उजवाडान भरलो, काळोख पयस गेलो, तें घर उजवाडान भरलें की तुमचें घर हर एका दिसा त्या उजवाडान भरोवन आसूंक जाय. त्या उजवाडान भरोवन आसलें घर ईडन ब्लिस तुमचें जायजें जाल्यार थंयसर थोड्यो संगती गरजेच्यो आसात. 6 संगती मात्र तुमचे मुखार दवरता. पयलें जावन आसा, ह्या घरांत कुटुंबान जियोवच्या हर एकल्या लागीं हांगासर येवचीं आसात. कुटुंबाची सैरी दैरी इश्ट मित्रां आसात. आमच्या हर एकल्या थंय सोंसणीकाय आसूंक जाय, खालतेपण आसूंक जाय, सोडदोड आसूंक जाय, बोगसणें आसूंक जाय. खालतेपण आसूंक जाय, सोंसणीकाय आसूंक जाय, सोडदोड आसूंक जाय, बोगसणें आसूंक जाय. आनी 2 संगती आसात गरजेच्यो आनी तें जावन आसा मोग आनी मागणें. आनी मोग आनी मागणें, मोग मस्तू मापान आसो जे तुमचे थंय आसा, तो मोग तुमचे थंय मात्र न्ही, घरांत येवच्या हर एकल्याक तो मेळाजे. जेजून म्हणला एकामेकाचो मोग करा म्हणून. तो मोग ह्या घरांत तावन ईडन ब्लिस तावन हर एकल्याक हांगासर कोण पुरा तुमकां मेळोवंक येतात तेंचो मोग तांकां मेळोवंक जाय. आनी हें सक्कड आसा जें जाल्यार हें सक्कड बरोवन सोंसणीकाय, कालतेपण, बोगसाणें, सोडदोड, मोग आसलें, उजवाडान भरलेलें तसलें तुमचें घराणें आसूंक जाय जाल्यार गरजेचें देवाचो आशिर्वाद, मागणें. देवाचें बेसांव मागणें ह्या घरांत सदांच आसूं दी. थोडो वेळ केदाळ तुमी हांगासर जी येतात त्या वेळार हर एका दिसा थोडो वेळ मागण्यान तुमी करसिया. त्या वेळार तो उजवाड सदांच थंयसर आसतलो. तो उजवाड हेरांकी फांकतलो. तो मोग हांवें म्हणलें हेरांकी फांकतलो. हांवें हांगासर पळयता आमची ग्रेटाबाई आसा. ग्रेटाबायचो उल्लेख हांवें काडीचे कितें म्हण सांगल्यार हांगासर आसच्यांक सबारांक कळीत आसा. वय ग्रेटाबाई आपुरबायचे कितें रांदताय तूं? आं, रक्ती हांवें सांगायचें म्हणून ना. आपुरबायची रक्ती ती रांदता. आं, दुकरा मासी बरें करून रांदता. आपुरबायची रक्ती रांदता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर थोडे बसुल्ले आसात. आमी गोंया येता आसतना थंयसर आमी इल्लींशीं जाणां आसली जाल्यार ग्रेटाबायन इतल्या व्हडल्या एक आंतू आयदनांत 8 किलोच्या चड रक्ती ती हाडून आयिल्ली. आमी चिंतले, आमी गेल्ले 2 दिसांक मात्र, आज वचून फाल्यां रावन पुरो फाटी. इतली कोणी गावची म्हणून. दुसऱ्या दिसा जाता आसतना 2 पार जाता आसतना रक्ती काबार.
आणि कोण्या खाली गेल्ले परत थंय बसल्यात होते आसा होते आसा एक कुडकोय ना थंयसर त्या देखून आज रक्ती वांटी नाका जैते हांगा मेळची ना मागीर कोणाक सकडा मेळची ना त्या देखून तशें ती रक्ती बरी फेमस बैल्या गांवांत ती फेमस जाल्या तशें ह्या घरांत तुमचो मोग तुमचे घरचें सगळें तें ईडन ब्लिस कितें आसा तें हर एकल्या की अशेंच पाशार जावंक जाय तो मोग हर एकल्या की तुमचो तो मेळोंक जाय जेजूचो मोग जावन आसा क्रिस्ताचो मोग जावन आसा आनी अशें शांती समाधान आशिल्लें भलायके बरीत समाधानाचें संतोशाचें सुखाचें हें घराणें जावं दी ईडन ब्लेस जावं दी देव तुमचेर दराळ बेसांव आशिर्वादां सदांच वतोवन दी म्हूण मागून तुमकां परत एक फावटी बरें मागून म्हजी 2 उतरां वाकेर करता देव बरें करूं. रोशन एक कोणाच्या हाताखाली तांची घट्ट थाळयो जाय फादऱ्या खातीर बोवा पुरबायच्या पुत्रांनी हांगासर ह्या कुटुंबाक तांणी बरें मागल्लें आसा विनंती आसा नश्वेल आनी लिनट बाय ह्यो फुलांचो दरो आमच्या याजक बाप आमच्या पांबूरचे विगार बापा तुमी दिवचे आनी उल्हास पटोवचे ताळयोंचो आवाज आमी देवया परत आमच्या पांबूरचो विगार बाप माना देख बाप रोशन डिसोजा परत आमकां उल्हास पटयता देव बरें करूं म्हणटा. घरा भितर लायट्स बरे घालयात होय न्ही विविध लायट्स गेल्यात फॅनां घाल्यात इलेक्ट्रॉनिक्स मस्त आसात आनी हे सकड इलेक्ट्रॉनिक्स आयटम ऑन जायचे जाल्यार चालू करचे जाल्यार कालें जाय स्विच जाय मू होय आमी चालू करूंक आमकां इजी एक्सेस स्विच जाय. आतां एक सवाल घरा भितर ಒಟ್ಟುಗು फर्स्ट फ्लोर आनी ग्राउंड फ्लोर दोनी फ्लोरात ಒಟ್ಟುಗು ಸ್ವಿಚಸ್ कितले आसात म्हण सांगाचे ಮನೆ ಒಳಗಡೆ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಸ್ವಿಚ್ ಇದೆ ಅಂತ ತಾವು ಹೇಳಬೇಕು कोण राईट गेस करतात तांकां प्राइज आसा. घरा भितर ಒಟ್ಟುಗು कितले स्विच आसात तुमी सांगाचे तांकां एक प्राइज आसा. 92 150 155 77 मागीर 16 60 69 सादी मलते कोरड गाडी पास अंडांत 97 70 86 58 99 118 जालें 76 कितले आसात म्हळ्यार ओके 150 ಚಕ್ಕೆ ಸರ್ಡ್ ಕೊನೆ ಬರ ಸಂಗ್ಲ ಹತ್ವೇರ್ಗಲ್ಲ ಪಳ್ಯ 150ಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ಯಾರೆಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಕೈ ಮೇಲೆ ಹಾಕ್ಬೇಕು. ಈ ಮಳ್ಯಾರ 142 स्विचेस घरा भितर आसात. आता राईट आन्सर कोणे सांगला 142 कोणी सांगलांगी मिशेलाक फावो जाता एक ताळी येवन आवाज देवया खाली आल्यार हात या थँक्यू. आमच्या कुटुंबान संत बाबा मावशीच्या घरात हाडून आल्या तुमका फुलांचे रास मागून देवाला बेसावरास. आज आमच्या कुटुंबान संत बाबा मावशीच्या घरात हाडून आल्या तुमका फुलांचे रास मागोन देवाला बेसावरास. नेल्सन बापूचे गळ्याने मिशेल मावशीचे मोगे जॉयल मामाचे तोषणे नेस्टन बापूचे बोंडे सुनीता मावशीचे बबलियाने नाशविटी अक्काचे कुवाले आणि मम्मी नाटला आवाले दादा नाटला टापडे उडवलं बापू मावशीचे घर सगळे बरता. आज आमच्या कुटुंबात संत सदीस बाबा मावशीच्या घरात सदीस हाडून आल्या तुमका फुलांचे रास मागून देवाला बेसावरास. आज आमच्या कुटुंबात संत सदीस बाबा मावशीच्या घरात सदीस हाडून आल्या तुमका फुलांचे रास मागून देवाला बेसावरास मागून देवाला बेसावरास मागून देवाला बेसावरास.
व्हेरी गुड ताळयोंच आवाज देवया पळया ताच्या बाप्पू मावशेच्या घरान तोकल्याक बरें पोद कंपोज केला ताणें ते पोद ट्यून आसलो पूण पोद ताणें उतरां पुरां बरयल्यांत आनी बरें करून सांगलां कोणें सपोर्ट केल्ले मम्मीन गे हय फ्लियानाक एक कट्ट ताळयोंच आवाज आनी ताच्या मम्मीक सांगात दिल्ल्याक सपोर्ट केल्ल्याक देव बरें खरो म्हणटा आसतना तुळवेंत बोंड्याक काले म्हणटात गे काले म्हणटात बोंडा नेस्टनाच्या बोंडाने आडले हांगा वय तुळवेंत बोंड्याक बोंडा म्हणटात ओके मागीर मिरसांग कोटिंग करून तेलान सोडटात ताका काले म्हणटात जी बोंडा बोंडा न्हय वय बोंडा बोंडा सांगा बोंडा बोंडा तत्त नांवाची मसली एक आसा काले बोंडास सो मामो बोंडा बोंडा बोंडास बोंडा बोंडा बोंडास जायगी मनशाक तुळवेंत काले म्हणटात बोर्डा शिरा नाही खाली बोर्डा वय न्हय बोंडा उडास गेलो गे बोंडा बोंडास बोर्डा लास्ट बोर्डा फर्स्ट बोंडा मोदे बोंडा आणि बंडास बोंडा बोंडा बंडास बोर्डा एत्त ऑर्डर तुम्ही सांगायचे बोंडा बोंडा बंडास बोर्डा फर्स्ट बोंडा नेक्स्ट बोंडा बंडास बोर्डा एक टंग ट्विस्टर तुमका सिंपल bonda bondas boda bonda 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 bonda bondas bonda bonda bondas boda bonda bonda टाइम झाला 12 टाइम्स सांगला 12 टाइम्स बारी बरें सांगला बरे एड्डे बनतारीर पळय गट्ट तळयो जाय पळया सट्ट प्रॅक्टिस केल्यार जायना रपा रपा सांगायचे कोण सांग सोडा बंडा बोंडा बंडा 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 सोडा बैरसत बंडास गे पळय विक्टर मेंडोन्झा पांगळा तांके गट्ट ताळयो जाय 13 टाइम्स सांगला 13 टाइम्स सांगला तांके एक ताळयो अपूर्वाय या नेक्स्ट कोण bonda bonda bondas boda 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 bonda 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 सुकलांगी सुकनामो एकली सुकला म्हणटा सुकलांगी मिस्टेक आगी नो राईट ना सोमा जाला 14 टाइम्स सांगला तिने 14 टाइम्स 14 पटी सांगला ताळयोंच आवाज देवया बोंडला बोंडला बोंडलास बोला बोंडला bondas boda bonda bonda bondas boda bonda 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 bodas boda bonda bonda bondas boda bonda bandas boda bonda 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 bonda bandas boda बरें सांगला ताळयो देवया पण इल्ले स्लो जाले मात वन्ना 9 टाइम्स 9 पटी सांगला यस नेक्स्ट कोण याद गेला बंडस बडा बंडा बोडा बंडस बडा बडा बंडा बंडा बस बंडा बोडा बडस जरा बंडा बोडा बडस जरा बंडा बोडा बडस जरा वन्ना बरें सांगला ताळयो देवया ताका ताळयो देवया जेडन यस तर ता अबिता एक प्राइज येता ताळयोचो आवाज देवया ओके भुरगीं काउंट करा वन्ना हायेस्ट टाइम सांगिल्ली मॅडम खंय आसा या मुखार येवचे तुमी इनाम घेवचे ताळयोंचो आवाज देवया गट ताळयोंचो आवाज फॉर ऑल द लविंग विनर्स बेबी आसा मुखार येवचे नेक्स्ट ताजे एक डान्स परफॉर्मन्स निरीचा लगे या सर हे घर नवे उबारले घर भोवपूर भायर रितीन हांगासर जाल्यार ह्या घरा फाटल्यान वावर केल्ले वावंट दिल्ले साबार जाणां आसात तांकां ह्या कुटुंबाची मान करूंक खोशी भरतात प्रत्येक रितीन ह्या घराचे सक्कड काम वयसून वेळार बरें करून ह्या घराचे काम संपूर्ण केल्लो आसा कॉन्ट्रॅक्टर विन्सेंट फर्नांडीस तुम्ही दया करून वेदीर एक घडीभर तुमचे हजीरपण दाखोवंक विनंती करता कॉन्ट्रॅक्टर विन्सेंट फर्नांडीस या
विन्झन दट्टूक हांगसर ह्या कुटुंबाचे सन्मान करता असताना ताळयांचो आवाज दाबय देवया तांकां वल्लास पटोवया घट्ट ताळयांचो आवाज बोवा पुरबाय रेतेन ह्या घराचे कॉन्ट्रॅक्ट हाती घेवन वेळार तशेंच बरें करून ह्या घराचे काम संपूर्ण केल्लो मनेस्त विन्झंट फर्नांडीस तुमकां देव बरें करूं म्हणटा घट्ट ताळयांचो आवाज. स्माइल. थँक्यू. हांगासर जायचे जाल्यार हांवें येदोळूच सांगलें आनी एक व्यक्तीनी ह्या घराचें सोपण दाखयल्लें आनी हांगासर हें घर बांदच्याक उत्तेजन दिवंक तशेंच हांगासर ह्यो जागो सोदूंक सांगात दिल्लो आसा लिनेट बायसो मोगासो डॅडी मानेस्त फ्रँकी येदोळूच ह्या वेदीर ते आसात. तुमकां हांगासर नॅशविल आनी लिनेट मान करच्याक खोशी भरतात. फुलांचो तुरो तुमी तांचे तावन स्विकार करचो हो मान तुमी घेवचो. ह्या वेळार फ्रँकी दट्टूक ताळयांचो आवाज देवया उल्हास पटोवया घट्ट ताळयांचो आवाज. ताळयो पवनात फ्रँकी दट्टूक घट्ट ताळयो जाय. हो जागो हांगासर सोदच्याक तशेंच घर बांदच्याक उत्तेजन ताणें दिलां तांकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तशेंच मोगाचें न्हू हांगासर नॅशविल आनी लिनेट परगांवांत ती आसात पूण तांच्या हाजीरपण नासतनाच हांगासर ह्या घराचें काम पळोवंक तशेंच संपूर्ण जावचे खातीर सहकार दिल्लो आसा भाऊजी जॉयल पिंटो खंय आसल्यार मुखार येवंक आसा. ह्या कुटुंबांत हांव फुलांचो तुरो तुमी स्विकार करचो. भाऊजीक जॉयलाक घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया उल्हास पटोवया. तशेंच घरा भितर तुमी गेल्यार ताजे इंटिरियरचे काम भोव वर्त्या रितीन जालां. भोव अपुरबायेचें इंटिरियर डिझायनींग केल्लो आसा अरुण तुमी मुखार येवन फुलांचो तुरो कुटुंबांत हांव स्विकार करचो. इंटिरियर हाजें काम केल्लो आसा अरुण दट्टू दया करून मुखार येवन तुमी सांगात दिवच्याक विनंती. येवनात ओके आसात गी नात ओके. म्हाका अशें न्हू हे कार्य हांगासर जायचे जाल्यार सबार जाणांनी तांचो वावर आनी वावून दिला. समेज तांकां आतां उपकार बावडोवची थँक्यू म्हणची उतरां उलोवच्याक ह्या घरचो येजमान नॅशविल फुडें सरता. देव बरो दीस दिवस तुमकां समेजतां. जर सर्वेस्पोर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ म्हणल्यार देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमच्या कुटुंबान एक घर बांदचें योजन कर देवाच्या हातांत ओपून दिल्लें. आयच्या दिसा संपूर जालां आसता ह्या दिशेन देवान आमचेर वतलेल्या ह्या वर्त्या देण्या खातीर पयल्यान पयलें धन्या देवाक अर्गां दितां. हें घर आशिर्वादान केल्ल्या आमच्या विकार मनादीक बाप रिक्सन मोंतेरो हांचो काळजांत हांव उपकार बावरता आनी ताच्या मुखल्या मिसावाक बरें मागता. आज आमी भावार्थांत तीर आसावन तर आमच्या कुटुंबांतल्या मलगड्यात देवान आयिल्ल्या भावार्थाचें देणें तांचो आज उडास काडटा आनी ससनाचें सूख देव फावो करून दी म्हूण मागता. आज आमी प्रत्येक तरान उगडास काडटा म्हज्या पप्पाचो देवादे निकोलास पिंटो आज सरगार व्हरतो संतोश जाला आसता ताका ससनाचो विशय मागता. उपकार हांव बावरता आमच्या दोनी मम्मींचो पप्पाचो ती आमचे सांगात ह्या संतोशांत आसचें वर्तें भाग ताणें दिल्ल्या सर सहकाराक आनी प्रोत्साहक आमी ऋणी जावन आसा. देव तांकां सदांच बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. आज देव बरें करूं म्हणटा सदांच आमचे सांगात आसच्या आमचो मोगाळ भाऊजो भयणी आनी भाऊजीचो आनी सर तांच्या भुरग्यांचो. आमी देव बरें करूं म्हणटा आज तांच्या सोबीत उतरांनी बरें मागलेल्या फादर रोशन डिसोजा थँक्यू फादर. हें घर तयार जायचें तर हाच्या फाटल्यान जायती मिनात आनी वावर आसता. ह्या दिशेन देव बरें करूं म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर विन्सी दट्टूक आनी वावर केल्ल्या सर वावराड्यांचो आनी प्रत्येक तरान उपकार बावरता पप्पाचो आनी जॉयल भाऊजीचो. आमच्या अनुपस्थितीर हांगासर येवन घरचे जबाबदारी घेतल्याक
आज प्रत्येक तरान काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा विक्टर आनी विराबाई असो हर एक आमच्या कश्टा सुखांनी सांगात दिवन आजच्या तुमकां देव बरी भलायकी आनी सुख संतोष फावो करून दिवन मागता आमी देव बरें करूं म्हणटा आमची शेजार जावन आसच्या प्रमिळाबाई असो बुन्याद घाल्ल्या तावन आज पर्यंत वर्तो सहकार तांणी दिला थँक्यू आमचें कार्य यशस्वी जावंक स रितीन सहकार दिल्ल्या वाड्या सुगुरकार स्टीवन सर वाड्याकारांक देव बरें करूं हें कार्य सोबयल्लो MC जैसन मेलोना कॅटरर्स डेकोरेशन केल्ल्या जीवन ग्लो इव्हेंट्स शामियाना आनी चेस वदकसिल्ल्या फेर्नांडीस फ्रेंड्स मुडाबेळ्ळे फोटोग्राफी केल्ल्या आल्फा स्टुडिओ मुडबिद्री तुमकां सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ह्या संतोशान वांटेली जावन आमच्या मोगान आयिल्ल्या सर मोगाळ कुटुंबाकारांक आमच्या मोगाळ इश्टांक हॉस्पेट आनी पांबुरतावन आयिल्ल्या सर सैऱ्यांक आनी तुमकां सोमेस्तांक आनी स्पेशल जावन मस्कत तावन आयिल्ल्या सर म्हज्या इश्टादारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू थँक्यू कोणाक सोडनासतना सोबेसाचो उपकार बावडल्या नश्विलाक घट्ट ताळयो जाय थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा आसतना मुखलें कार्य संभ्रम 1 जूनाचें तशेंच घर पळोवंक आसल्यार घर पळोवंक येवकाच आसा ताचे पयलें एक फ्लियानाचें डान्स आहा हय ताणें सांगलां ताचें डान्स कंप्लीट करी जे की पळय तुमी थोड्या वेळाक हांगासर सकयल येवन बसका घेवनचें थँक्यू फ्लियानाक एक गट्ट ताळयो आवाज जाय अपूर्व रितीन नाचतणे सदर केला ताका देव बरें करूं म्हणटा आसतना जेवणाची मंडळ मेलोना कॅटरर्स आनी आसा केल्ले येजमान नश्विल मुखार येवंक आसा जमल्या सोमेस्तांक जेवणाक उलो आनी उदक तुमी दिवचो तुमकां सोमेस्तांक जेवणा उदक आयलें Baby, come on, girl. Oh yeah. त्या नदरेन पयले पावटी म्हाका पळयताना काळजान म्हज्या मारली उडकाना आतां कितें करूं तें म्हाका समजना दिसाक रातीक तुजीं सपनां ये लागीं लागीं म्हणून म्हाका आपयताय बेगीन धरून उनू मेदिताय म्हणटाय म्हजो मोगो करताय तूं खरो Oh yeah. लजीन म्हजो जीव हो खतखता बियान हे काळीज म्हजें धडधडटा चिंता सोपान म्हजें जारी जाल्यार पुरो Despacito quiero respirar tu pelo despacito काळजा भितर खंचून गेला तुजो फोटो मोगो म्हजो खरो रे न्हय हो खोटो Despacito quiero respirar tu pelo despacito काळजा
काळजा भितर खणसून गेला तुझो फोटो मोगो मुजो खरो रे नाही हो खोटो Shubi shubab योरे योरे मोगा राखून असा सदाच तुका तुझेच करून घे रे माका दुसरो कोणी नाका नाका तू मुझे हांव तुझो baby हातांत हात घेऊन चढया इगर्जेची आलता दिया एकामेकाक उतर सारे मुझे लागी काजा Listen to me baby girl तू गो मुझे dream girl तू मुझे angel baby girl My heart is saying you're my love मुझे हर या सपना तुझसे go तू नतर मुझे जीने माका तुझसे कैसे नाका तू नतर मुझे जीने माका जीने ते ही नाका तू नतर जीने जियो कर चकित संग highway यगो आता क्वेश्चन सांगले जसे तू वे तुझे मुखार उतरणी सांगो को माका जाईना पण बघारा तुझे विना दुसरी आशा काय ना sweeto वेगी मुझे जागो मुना नाका नागो काली जाता पीटो हात तुझो धरता आते पुर्यान चालता जिनी बोर रावता जाऊन का साधा तुझो sweeto वेगी मुझे जागो मुना नाका नागो काली जाता पीटो हात तुझो धरता आते पुर्यान चालता जिनी बोर रावता जाऊन का साधा तुझो oh yeah Despacito, quiero respirar tu pelo despacito काळजा भितर खणसून गेला तुझो फोटो मोगो मुजो खरो रे नाही हो खोटो Despacito, quiero respirar tu pelo despacito काळजा भितर खणसून गेला तुझो फोटो मोगो मुजो खरो रे नाही हो खोटो Bring it down one more time योरे योरे मोगा राखून असा सदाच तुका तुझेच करून घे रे माका दुसरो कोणी नाका नाका तू मुझे हांव तुझो baby हातांत हात घेऊन चढया इगर्जेची आलता दिया एकामेकाक उतर सारे मुझे लागी काजा Despacito, quiero respirar tu cuello despacito काळजा भितर खणसून गेला तुझो फोटो मोगो मुजो खरो रे नाही हो खोटो Yeah sweeto वेगी मुझे जागो मुना नाका नागो काली जाता तुझेच पीटो करून घे रे माका दुसरो कोणी नाका नाका sweeto वेगी मुझे जागो मुना नाका नागो काली जाता दिया पीटो एकामेकाक उतर सारे मुझे लागी काजा Oh girl Despacito फात्याच्या फुलांगोसानी तूच पोरमोळतले रातीच्या ताराराशीनी तूच पासळतालो स्वप्नानी मुझ्या स्वप्नानी तू खेळयतले म्हाका मोगणानी मोज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे वेगे ये तू हातात हात घे तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू एक जाऊया आमी दोगां आज मुझे वेगे ये तू मीठ काढ तू